करी शपय पान खावपाक लागलो। हॅलो गाईज, वेलकम बॅक टू अवर चॅनल। कशी आसा तुम्ही सगळी? सो आयज आमी वयता लग्नाक। तुम्ही माझा व्लॉग पहिला आसतलो न्ही, एंगेजमेंटाक आमी गेल्ली, एक करी बी केल्लो तो व्लॉग। सो आमी आतां तेंचे लग्नाक वयता। सो आतां 12:30 आसा मुर्ता, आतां 11:30 जाली। सो आतां आमी भायर बी सरली आनी वयता आतां आमी। मातसो लेट जालो आनी अजून हांव फुली रिकवर जावना, सो मातसो आवाज मातसो चेंज येता आसतलो। सो तुमी प्लीज समजून घेया आनी मेळोया आमी आतां डायरेक्ट लग्ना। सो स्टे ट्यून, बाय बाय। सो गाईज पावली आमी पर्वरीम ते। सो ऑलमोस्ट 45 मिनिट्स लागली आमकां। श्री शांतादुर्गा सांगोडकरीन देवस्थान। आनी बाबू आमचो पळया हिरो जाला आयज सामको। वच सामकी आनी टोपी घालपाक दिना खरी। हाय। सो आतां आमी वयता भितर आनी दाखयता तुमकां बीन। करी शपय पान खावपाक लागलो। सो गाईस जाले आता आमचे
हात बी दिवन येयले आमी आमी न्ही सदांच लेटूच पावता रिसेप्शनाकूच पावता आमी आनी आमकां सगळें म्हूर्त बी सगळें चुकता सो जातात न्ही ल्हान भुरगीं आसता की तशेंच सो आसूं आतां म्हटलें आतां आयल्याच न्ही सो तुमकां टेंपल बी दाखोवया सरावंडींग एरिया मातशी दाखोवया म्हटलें आनी मागीर या म्हटलें घरा आतां दर्शन बी घेवन आयलीं आमी देवाचें सो तुमकां बी दाखयता आनी तुमकां बी दर्शन दिता सो गायज तुमी पळोवपाक शकता असो एंट्रन्स आसा देवळाचो आनी बरें सरावंडींग बरी सगळीं झाडां बीन आसा आनी लायट बी आसा म्हटल्यार रातची म्हाका दिसता लायट बी पेट्टा आसतली सो असो सरावंडींग आसा सो तुमी पळोवपाक शकता आनी एका बी लायट आसा लॅम्प्स असो सरावंडींग आसा आनी हांगासर असो फ्रंट टेंपलाचो फ्रंट सो अशें आसा श्री शांतादुर्गा सांगोडकरीन प्रसन्न आनी हांगा बरी तुळस आसा आनी न्ही हांगा फूल पार्किंग एरिया तुमी पळोवपाक शकता फूल असो पार्किंग एरिया आसा सो तुमकां दाखयता हांव सरावंडींग हे पळया अशें आसा हांगा सायडीन फूल पार्किंग आसा आनी हांगा एक टेंपल आसा आनी म्हाका न्ही खूब बरें दिसलें हांगासर हांव सकाळीं सुद्दां करिशाक म्हणटालें म्हाजे कडेन जायना रे आसूं रे तूं चल मम्मी आनी तूं तो म्हणटा ना यो तूं म्हणून रोखडी वचोन येवया म्हणून आनी जेन्ना हांगा आयलें न्हू म्हाका खूब बरें दिसलें म्हणल्यार सामकी थंडी बी सामकी गेली कशी मातशें भायर बी आयलें म्हणटकीर मातशें चेंज दिसता न्ही एनवायरमेंट मातशें चेंज जाता न्ही आनी अशें घरानूच न्हिदोन बी रावलें न्ही मागीर तें चडशें दिसता चड जालेल्या भशेन दिसता सो हांवें खूब बरें काम केलें आयलें तें भायर सरलें आनी म्हाका येवं नाका अशें जाल्लें सो तुमी पळोवपाक शकता कितकी सरावंडींग काय बरें आसा तें सो पळया खूब बरें आनी सांजचें हांगासर खूब बरें दिसतलें आं चाफ्याचें झाड बी आसा आतां हांव न्ही तुमकां टेंपलाचे भितर व्हरता सो तुमी बी दर्शन घेया भैया काय बरें दिसता दर्शन घेया तुमी बी सो गायज पावली आमी घरा आनी पावता म्हटल्यार आमकां अरावंड 5:30 जाली मागीर येतना बरी कडक च्या घेतली हांवें आनी मम्मीन करीश घेयना न्ही आनी खूब मजा आयली खूब बरें दिसलें आनी करीश सायड फॅमिलीक मेळोन खूब बरें दिसलें बरी उलयली आमी सगळीं अशें फंक्शन आसता तेन्नाच आमी मेळटा न्ही आनी चड आयकून बरें दिसलें की ती म्हाजे व्लॉग्स बी पळयता म्हणून आनी प्लस रेसिपी बी ट्राय केली म्हाजी सुंगटाचें हुमण सो थंय हांव तुमकां सांगपाक पावलें ना सो तुमकां खूब खूब थँक्यू की तुमी म्हाजे व्लॉग्स पळयता म्हणून आनी अशेंच म्हाका सपोर्ट करा आनी कीप वॉचिंग म्हणटा पळय तशें
आणि लास्ट हांवें बेश्टो असो डिफरंट म्हणून असो व्लॉग केल्लो आनी तो बी तुमकां खूब आवडलो म्हणून म्हाका खूब बरें दिसलें. खूब बरे बरे कमेंट्स आयले. मॅरी फर्नांडीस तुका खूब थँक्यू की तूं युकेच्यान म्हाजे व्लॉग पळयता म्हणून खूब बरें दिसलें म्हाका आयकून. आनी खूब बरे कमेंट येयले म्हाका. गितांजली डिचोलकर, प्रतीक्षा परब, प्रणाली नायक, प्रणाली नेरुरकर, मागीर संदेश सालेलकर, शोभा इरागी, मानव PM गेमींग, अंकिता म्हाजे बेस्ट फ्रेंड आनी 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 डेवीड सॅम. सो खूब जाणांनी अशें असं कोणाचें नांव बी उरलें जाल्यार प्लीज तुमकां सॉरी. आनी प्रोनावन्सिएशन बी रॉंग जालें जाल्यार सॉरी तुमकां. कारण खबर आसा म्हाका प्रोनावन्सिएशन रॉंग जाता तेन्ना वायट दिसता बिकॉज हांवें एक्सपिरियन्स केला म्हाज्या नांवा खातीर. सो हांव आतां व्लॉग म्हाजो हांगाच एंड करता. आनी इफ तुमकां म्हाजो व्लॉग आवडलो जाल्यार प्लीज लायक करा, शेअर करा आनी सबस्क्रायब करपाक विसरो नाका. प्लीज प्लीज म्हाज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करा. सो थँक्स फॉर वॉचिंग. बाय बाय, गूड नायट, टेक केअर. मेळ्या नेक्स्ट व्लॉगान. बाय.